आयज खऱ्यांनीच म्हाजो आयुश्यांतलो बरो दीस आनी टर्म जरी म्हाका मेळ्ळो हांव ह्या टर्माक म्हणजे जाता तितले पर्यंत आमदारा सगळ्यात आमदारा येवन तें काम सिद्धीर पावयतलो. आज अनओपोज्ड चेअरपर्सन कुचडे काकोरा म्युन्सिपालिटी जालो. हांव ताका कुचडे सगळ्या म्युन्सिपालिटी वाटेन आनी तशेंच आमचे कॉन्स्टिट्युन्सी वाटेन आनी भारतीय जनता पार्टी वाटेन हांव ताका ऑल द बेस्ट म्हणटा. जो टर्म जरी तरी कमी आसा पूण तो काम करूं शकता आनी ताका धाडस आसा. सो आय विश ऑल द बेस्ट आनी मागता की ज्यो गोष्टी जशे आज स्ट्रे डॉग्साचो विशय खूब गाजला. आमच्या मतदारसंघात स्ट्रे डॉग्सांचो विशय आसा तो म्युन्सिपालिटीन हँडल करपाक जाय. हांव खात्री मागता की प्रमोद बाब जो चेअरपर्सन घेतला अलॉंग विथ चीफ ऑफिसर आनी जे एडमिनिस्ट्रेशन लागता ताका घेवन तो स्ट्रे डॉग्साचो इशू एक हांगा त्रास जाता लोकांक तो सोल्युशन काडटलो. हांव आनी आमचे सगळे कावन्सिल ताचे वांगडा आसतले ताका हेल्प करपाक हो स्ट्रे डॉग्साचो इशू पयले. बाकीचे इशू खूब आसा, रस्ते आसा, हें आसा, बाकीचे इशू आसा ते आमी कशें करपाक ते आमी वांगडा मेळून करतले. आय विश हिम ऑल द बेस्ट.